नमस्कार इश्टानो. फाटल्या दिसांनी आमी कश्यो गोंयच्यो फार्मास्युटिकल कंपनीज, एन्क्युबॅटिकल्स आनी इंडिको रेमेडीज गोंया भायर वचून इंटरव्यूज अरेंज करताली, थंयसरल्यान रिक्रुटमेंट करताली आनी आपल्यो वॅकन्सीज फील करताली. हें आमी पळयल्लें. मागीर गोंय सरकारान इमिजिएट म्हणून एक्शन्स घेतली आनी तेंच्यांनी त्यो इंटरव्यूज ज्यो शेड्यूल केल्ल्यो त्यो तेंच्यांनी कॅन्सल केलो आनी CM बाब आमचो प्रमोद सावंताक पत्र बीन बरयलें की आमचे कडेन चुकी जाली, आमी अशें करचें ना बीन म्हणून. पूण हे जालें नोकऱ्यांचो विशय. आतां हें पळोवन घ्या इश्टानो. द बिगस्ट गोवा प्रॉपर्टी एक्सपो मेक युअर बिग मूव टू गोवा, डोंट मिस इट. गोवा बिगस्ट प्रॉपर्टी एक्सपो खंय जाता आनी केन्ना जाता? 15 आनी 16 जून 2023 जाता खंय. आनी खंय जाता? DLF फेज 1 MG रोड सेक्टर 28 गुरुग्राम. आनी दुसरो वेन्यू आसा लेमन ट्री सेक्टर 135 नोयडा. आतां पळोवया आमचो मुखेलमंत्री बाब प्रमोद सावंत हो एक्सपो कॅन्सल करूं शकता काय? थंय ते नोकऱ्यो भायर हाडटाले इंटरव्यूज घेवन. गोंया भायर नोकऱ्यांचे इंटरव्यूज जाताले. आतां गोंया भायर प्रॉपर्टींचे सेल जावपाक लागला गोंयच्या जमिनींचेर आनी जाताले. स्वाभावीक आहा. काल जशें आमी सांगलां सेक्शन 39A आतां जे हे भायर लिटरली गोंयच्यो जमनी विकपाक लागून TCP मिनिस्टर ब्रोकर विश्वजीत राणे थंय त्या सिटार बसलेलो आसा. तो हांगासर ब्रोकर म्हणून वावुरता. म्हणून हे असले एक्सपो गोंया भायर एक्सपो बीन जावपाक लागले. गोंयच्या जमनींचे कशें कितें विकप जावचेलें आनी कोण कोण घेतले हे पळय. आनी ते बरयता कितें, दिल्ली NCR बी रेडी टू विटनस. फाटल्या दिसांनी तेणी स्वता प्रॉपर्टी विकलेली आहा कारापूर गांवांत बिचोले तालुकान लोदाक. तेजें सुद्दां मार्केटिंग फक्त दिल्ली NCRाक जाता. हो ब्रोकर फक्त गोंय विकपाक बसलेलो आहा इश्टानो. पयलीं 17(2) हाडले. करेक्शनाच्या नांवार डोंगरार बिंगरार ते रेड्डीक सेटलमेंट करून दिल्लेले आहा ह्या ब्रोकरान. कितले पयशे जाय तुजे पोट भरना त्या ब्रोकराचे, विश्वजीत राण्याचे. लजूय दिसना. आमी इतले तुका आतां सोशल मिडियाचेर कितें कितें म्हणीत आसता, लजूय दिसना. इतली दाट चामडी जाल्लेली आसा. आतां हो एक्सपो करपाक लागले. इतले गोंयच्या भायल्या हे रियल इस्टेट प्लेयरांक इतलो धाडस खंयच्यान येता? कित्याक तर ब्रोकर TCP मिनिस्टर सिटार बसलेलो आहा आनी इनकॉम्पिटंट CM तेज्या विरुद्ध तोंड उगडूं शकना. आनी ह्या कारणांक लागून गोंयची दुर्दशा जावपाक लागलेली आहा. पाड घालपाक लागलेले आहा हे. पयलीं 17(2), आतां 39A. 17(2) अंडर तेणी बिचोले आनी पेडण्यान कितें धुमाकूळ घातला तेजेर आमी सेपरेट व्हिडिओ करतले दिसताना, जशें आमी काल सांगला तशें. पूण सिन्स हो एडवर्टिजमेंट आमच्या नजरेक पडलो म्हणून हो प्रायोरिटीचेर आयज व्हिडिओ काडटा आमी. कित्याक तर 15-16 तारखेक गोंयचे जागे कशे विकपाचे आनी कोणी कोणी घेवपाचो हो एक्सपो दिल्लीक जावपाचो आसा, नोयडाक जावपाचो आसा. कित्याक तर तांकां धाडस येता. कित्याक तर ब्रोकर मिनिस्टर, TCP मिनिस्टर ब्रोकर जावन त्या सिटार बसलेलो आसा. हे आतां आमचे शेत जमीन डोंगरांचेर CRZ सगळे खंयचे मेळटा ते जागे परचेस करपाक तयार जाल्लेलो आहा इश्टान. आतां गोंयकारांक हेज्या फुडें जागे गोंयान घेवपाक कशेंच जमचलें ना. कित्याक कसली पॉलिसीच ना, कसली सिस्टमूच उरलेली ना. आनी हे ब्रोकर फक्त भायरच्यान कस्टमर हाडटलो, ताका जास्त कमिशन मेळटा आसतलें म्हणून ताका आतां गोंयकारांचें पडलेलें ना. आतां अशें दिसून येता इश्टानो की जर त्यो कंपनी इंडिको रेमेडीज आनी एन्क्युबॅटिकल्स हांकां जर कमिशनां दीत जाल्यार नोकऱ्यो सुद्दां भायल्यान हाड म्हणून हे सिस्टम आनी कायदो करूं शकतले दिसता म्हाका. आतां अशें दिसून येयल्लेलें आहा. ते नोकऱ्यांचे तांकां आनी गोंयकारांक नोकऱ्यो मेळपाक जाय म्हणून प्रेम ना. ते कंपनी हांकां पयशे दिना, कमिशन दिना म्हणून एक्शन घेतली. नाल्यार असले जागे विकता तेंचेर कित्याक एक्शन जावची ना? तर हे घेवच शकना. कित्याक हांकां कमिशनां मेळटा जागे विकून गोंयचे. आनी हे ब्रोकर तुमी निवडून दिला आनी तांकां मंत्री आमदार केल्यात पळय, हे तुमकां आनी आमकां खूब म्हारग पडपाचें आहा इश्टानो. सो जर आमच्या मुखेलमंत्र्याक प्रमोद सावंताक जर धाडस आसा जाल्यार हे बंद करून दाखोवचें. नाल्यार तूं इनकॉम्पिटंट आनी इम्पोर्टंट CM म्हणून प्रूव जातलें. विचार करा. देव बरें करूं.